सुरुवातीक गायन करुया A36 तुझे कुटुंब एकठांय जाता. Bapa आमचो तूं मोखुरताय आमचे मोदें जेजूक धाडटाय. हो मोगोर्तून दिनवासता कोण आपले जिवीत तुका भेटून तुझे कुटुंब एकठांय जाता. बाबा विश्वास मोगूत जाता. तुझे कुटुंब एकठांय जाता. बाबा विश्वास मोगूत जाता. मोगाच्या बणबानो सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुकाय बरो दीस आनी कृपा दिवं. आनी आयज हे नोवेन देवरामेन साहेबणीची हाची मांडावळ करतात केसरवाळ आनी फर्स्ट आरबाले ह्या वाड्यांत रावतल्या सगल्या कुटुंबा बसत आमी मागता सायबीण मायन तांचेर भरपूर आशिर्वाद जाय ती देणी आनी सदांच बरे भलायकेन राखून सांबाळ म्हणून आमची मागणी. तेच बरोबर आमी येवकार दिता फादर जोवियल फेर्नांडीस पादिगाराच्या नांवान आनी तुमच्या सगल्यांच्या नांवान ताका ह्या कुटारचे फिरगोचेन आमी येवकार दिता. निकतोच 29 जुनाची तो यादनीक जाल्लो आनी वेर्ना पातकूर कसो तो आसा गांवान मांद्रे हांगासरलो. तर अनेकदां तुमच्या सगल्यांच्या नांवान ताका ह्या आमच्या कुटारचे फिरगोचेन माय मोगाचो येवकार. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे हे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमची सवय आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज आमी देवाक दिनवासूंक फावो. खेरीत भाशेन तुमकां आनी म्हाका ह्या मिसा बलिदानान वांटो घेवंक फावो केल्ल्या पासत जायतीं आमचीं भाव भयणां मिसाक येवंक आशेतात पूण जायते लागीं घडना, जावं तांचे पिरायेक लागून जावं तांच्या हेल्थाक लागून. पूण आयज आमी हांगासर आयल्या हे सायबिणीच्या नोवेनान वांटो घेवंक. खेरीत भाशेन देवाक हे देण्या पासत आमी दिन वाचुया. प्रितीच्या इश्टानू, आयचो विशय आमकां सायबीण मायच्या जिविताचेर लक्ष घालून खेरीत भाशेन तिच्या जिवितान आसलेले शेगूण आपणावंक आमकां उलो करता. हे शेगूण आमी आपणावन जेजूचे कशे भाशेन गोवाय जातल्या ताचेर आयज आमी नियाळ करतल्यो. तर ह्या मिसा भेटेन वांटो घेतना खेरीत भाशेन आंकवार मारेच्या जिवितांतले शेगूण आपणावंक तांचेर नियाळ करूंक आमी प्रयत्न करुया. पूण जायते पावटी आंकवार मारेचें जिवीत वाचलां आयकलां आसतलें, पूण तिच्या जिवितान आसलेलें बरेंपण आमी आपणावंक आमच्या जिवितान घालूंक आनी दुसऱ्यांक वांटूंक आमी चुकल्या असल्या आनी दुसऱ्या पातकांचे आमी ह्या वेळार बोगसणे मागुया. सगलीं बरोबर म्हणया. हांव पातकी सोर पदवेदा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यो सदांच आंकवार मारी सगळ्या देवदूतां आनी भोगतां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. Soumia conclu
lutkur, somia kak lutkur, somia kak lutkur. प्रार्थूया. सर्वेस्परा देवा, बो बागयोन आंकवार मारयेक आमी आयज भोक्तीन वंदिता. जशी तिका तुवें कुरपेन बोल्ली तशी आमकां तिचे विनवणेन दिसान दीस ओदीक कुरपेन बोल. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. भाग्योन पावलून फिलिपकाराक बरयलेलें चिटीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, म्हजे विशीं तुमी हुस्को दाखयल्या म्हूण सोम्या सोवें हांव कुशाल जालां. आदी पर्यान म्हजे विशीं तुमकां हुस्को आसलो, पूण तो दाखोवंक तुमकां सोयक मेळूंक नासलो. म्हजे लागीं कांय ना म्हूण हांव अशें उलयना, कित्याक म्हजे लागीं आसा तितल्यानूच सदांकाच दादोशी जावंक हांव शिकलां. दुर्बळ तसो व्हड ग्रेस्त कसो जियेवंक हांव जाणां. कसलेय परिस्थितीन आनी खंयसरूय आसूं, उपाशी रावूंक वो पोटभर जेवंक खावंक, सुकळांत वो दुकोळांत जियेवंक कित्याकूय हांव तयार. म्हाका बळ दिता ताच्या आदारान हांव सगळें करूंक शकतां. तरी म्हजे हुस्के कोतीन म्हाका आदार दिवंक तुमी बरी कोन्नी केली. पयलीं वर्तमान परगटूंक हांव मॅसिडोनांतलो भायर सरलो तेन्ना तुमचे खातीर खंयच्याच पवित्र सभेन म्हाका कसलोच दुडवांचो आदार दिवंक ना. आनी फिलिपकारानो, हें तुमी बरें जाणत. हांव थेसलोनिकांत आसलो तेन्ना गरज म्हूण 1 वा 2 फावटी तुमी म्हाका पावल्यांत. तुमची देणी म्हाका नाका, पूण तुमचेंच उत्पन्न वाडलोलें म्हाका जाय. सद्याक म्हजे लागीं गरज तें आनी ताचे वोन चड आसा. एफ्रोदितान तुमचीच देणी म्हाका पावलोल्यान हांवें बोल्लोलें आसा. ती देणी देवाक आवडटा आनी तो मानून घेता तसलो दोमदोमीत योद. म्हजो देव आपल्या व्हड उदारपणान जेजू क्रिस्ता सोवें तुमचेच गरजांनी तुमकां पावतलो. देवाचें उतरें. देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब सर्वेस्पराची भोक्ती करता तो मनीस भागी. सगळीं एकदां म्हणुया. सर्वेस्पराची भोक्ती करता तो मनीस भागी. जो कोण सर्वेस्पराची भोक्ती करता ताच्यो आज्ञा संतोशान पाळटा तो मनीस भागी. ताची संसद प्रितुमेचेर बोलिश्ट जायत वेतली. प्रमाणीक मनशाची संसद सोदोवी. जबाब सर्वेस्पराची भोक्ती करता तो मनीस भागी. बरो मनीस दया करून उश्णें दिता. प्रमाणीकपणान तो आपलो धंदो चलयता. बरो मनीस कदींच हालचो ना. ताचो उगडास तोखतलो नितिकाली. जबाब सर्वेस्पराची भोक्ती करता तो मनीस भागी. तो आपलें कालीज गोड दवरता, ताका भिरांतूच ना. सोदोळ हातान तो दुबळ्यांक वांडटा. ताचें बरेंपण तोखतलें सदांकाल. चड आनी चड मान ताका मेळटलो. जबाब सर्वेस्पराची भोक्ती करता तो मनीस भागी. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvesporak, soy sorvesporak, sorvesporak, soy.
Sorbesporak, sorbesporak, que devorte udarpon, amcia somia Jezuce, ami Crista cecati, apulusa lodurpon, sorbesporak, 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 सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं जुआवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या जेजूच्या कुर्साशी ताची आवयची भयण क्लियोफासाची पोतीन मारिया आनी मागदालेची मारिया ह्यो उब्यो आसल्यो. आपले आवयक आनी तिचे कुशीक आसलोल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आवयक म्हणलें, ओस्तोरे हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक म्हणलें, ही तुजी आवय. आनी त्या वेळार थावन शिसान तिका आपणाची म्हूण घेतली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, 1929 ह्या वर्सा कारोल वोयथिवा, जाका आयज आमी सोर्गेस्त पाप साहेब जुआंव पावलो II म्हूण वळखतात, तो सुमार 9 वर्सांचे पिरायेचो आसलो आनी तांच्या लागशिल्ल्या इस्कॉलान तो आपलें शिकोवप करतालो. एक दीस सांजेच्या वेळार जेन्ना इस्कॉल सोंपल्या उपरांत तो घरा परतलो तेन्ना ताणें आपल्या बापायक दिमीर रावून रडटालो तो ताणें पळयलो. आपलो बापूय रडटा तें पळोवन ह्या भुरग्यान आपल्या बापायक विचारलें, डॅडी कितें जालां, कित्याक तूं रडटाय? आनी ताच्या बापायन जबाब दिवन ताका सांगलें, पुता, तुजी आवय सोंपल्या, ती आतां आमचे मदेकांत ना. हें आयकना फुडें ह्या 9 वर्सांच्या भुरग्याच्या दोळ्यांनी दुकां भरलीं. रडत तो आपल्या घरांतलो भायर सरलो आनी धावी तांच्या घरा लागींच आसलोले तांचे फिरगोजेन भितर सरलो. भितर सरना फुडें थंयसर आंकवार मारयेची इमाज आसली, ताचे मुखार ताणें दिमी मारली आनी आंकवार मारयेच्या इमाजीशी तो असो उलयलो, मामा मारिया, देवान आयज म्हजे आवयक कित्याक आपोवन व्हेल्या तें हांव नकळो. देवान आयज म्हज्या आवयक कित्याक आपोवन व्हेल्या तें हांव नकळो. पूण एक मात जाणा, आयज थावन तूं म्हजी आवय, आयज थावन तूं म्हजी आवय. प्रितीच्या इश्टानो, ह्या भुरग्यान त्या मेरेन थावन आंकवार मारयेक आपणाची आवय कशी घेतली. उपरांत तो पाद्री जालो, एक भीस्म कसो वावुरलो आनी उपरांत पाप साहेब जुआंव पावलो II कसो आंकवार मारयेच्या आसऱ्या खाल ताणें आपलें मुणयारपण चलयलें. प्रितीच्या इश्टानो, सोमी जेजू क्रिस्तान खऱ्यांनीच एक व्हड्यांतलें व्हड देणें आमकां फावो केलां. सोमी जेजू क्रिस्तान आपल्या जिवितांतलें उंचा मोलाचें चोडा अपुरबायेचें देणें तुका आनी आमकां फावो केलां आनी हें देणें जावन आसा आपले आवयचें. प्रितीच्या इश्टानो, आयच्या शुभ वर्तमानान आमी वाचलां तें
तुमी सारकें आयकलां जाल्यार आमी पळयता हांव थंयसर जेजू आपल्या शिसाक म्हणटा, ही तुजी आवय. प्रितीच्या इश्टानो, जेजू जाणा आसलो आपूण आतां मरचो आसा. आपल्या मरणा उपरांत सगळे शीस घुसपा गोंदोळाक सांपडटले, वेगवेगळे धांवतले, भियेतले. त्या पासत आपली आवय तांची आवय करून आनी तांचे उदेशी आख्ख्या मनीसकुळाची आवय करून तो दवरता. सोम्या जेजू क्रिस्ताची आवय, देवाची आवय. आयच्या वासपान ती शिसांची आवय, तीच आवय आख्खे पवित्र सोबेची, तीच आवय आख्ख्या मनीसकुळाची. इश्टानो, काय बरें एक स्वर्गीचे आवयचें देणें आमकां फावो जालां. हे स्वर्गीच्या आवयच्या देण्या पासत आमी देवाक दिन वासूंक फावो. कसलें देणें फावो केलां काय आमकां जेजून? एक आवयचें देणें फावो केलां तें बरें आसा, पूण कसलें देणें? आमी म्हणूं येता एक शेगुणांनी भरलोलें देणें. आनी आयचो विशय हेच शेगूण नियाळून आमी हे शेगूण आमच्या जिवितान आपणावन कशे भाशेन जेजूचे गवाय जावंक जाता ताचेर आमकां लक्ष घालूंक उलो करता. त्या पासत मोगाच्या इश्टानो, हे नोवेनान वांटो घेतना आंकवार मारयेच्या जिवितान आसलेल्या थोड्याच शेगुणांचेर आमी नदर घालुया. पयली वोस आमी आयज नियाळुया ती म्हणल्यार आंकवार मारया कुरपेन भरलोली ओस्तोरी. मोगाच्या इश्टानो, लुकाचो पयलो आवेसवर वळी 26 आनी ताचे उपरांतल्यो. थंयसर आमकां मेळटा सोमीदेव आपल्या दुताक आंकवार मरेशी धाडटा. आनी हो दूत आंकवार मारयेक नोमान करून म्हणटा, नोमान कुरपेन भरलोले, नोमान कुरपेन भरलोले. मोगाच्या इश्टानो, आंकवार मारया कुरपेन भरलोली ओस्तोरी. खेरीत कुरपा स्वर्गीच्या देवा बापान तिका दिल्ली. खेरीत कुरपेन तिका बोल्लोली कित्याक ती देवाच्या पुताची आवय जावची आसली. खेरीत कुरपा तिका दिलोली कित्याक ज्या मेरेन जेजूक तिणें आपल्या कुसव्यान सांबाळ्ळो, ताचे उपरांत जेजू कुर्सार हुमकळटा ते पर्यान कितलेशेंच दूख तिका सोंसचें आसलें. त्या पासत स्वर्गीच्या देवा बापान ताका खेरीत कुरपा फावो केल्ली. आयज तुका आनी म्हाका हीच कुरपा आमी मागूंक जाय. खेरीत भाशेन मागण्या उदेशी ही देवीक कुरपा आमचेर वतोय म्हूण, आमच्या वावरान, आमच्या शिकपान, आमच्या धंद्यान ही कुरपा आमचेर वतोय म्हूण आमी आयज मागूंक गरज. दुसरी वस आमी नियाळूंक सोदता ती म्हणल्यार आंकवार मारया उस्क्यान भरलोली ओस्तोरी. जुआंवचो दुसरो आवेसवर वळी 1 ते 12. थंयसर आमी पळयता आंकवार मारया, ताचे बरोबर जेजू आसा, जेजूचे शीस आसात. काना गांवान लोकनां वर्सेऱ्यान ती आसात, लोकनांक ती गेलोली आसात. थंयसर आमी जाणा सोरो सोंपता. कोणूच येवन आंकवार मारीक सांगना तांचो सोरो सोंपला, अशें कोणूच येवन तिका म्हणना, पूण आपूण जावन तांची गरज वळखता, आपूण जावन तांचो हुस्को धरता आनी आपल्या पुत्या उदेशी केदी व्हड मिलाक थंयसर ती करून दवरता. मोगाच्या इश्टानो, आंकवार मारया हुस्क्यान भरलोली ओस्तरी. आयज तुका आनी म्हाका हो चुलो आसा, आमी हुस्क्यान भरलोली जावं. खेरीत भाशेन आमच्या पयले सुवातेर घरच्यांचो हुस्को, आमच्या इश्टांचो, आमच्या शेजाऱ्यांचो हुस्को, आमच्या सोयऱ्या दायऱ्यांचो हुस्को, उदीक करून गरीब दुबळ्यांचो हुस्को आमी दवरूंक जाय. प्रितीच्या इश्टानो, फाटल्या दिसांनी आमी जाणाव आमच्या तरणाट्यांनी गरीब धाकट्यांचो हुस्को दवरलो. आपणाच्याच बोल्सांतलें कितें उणें जाता तें एकठांय करून, जावं तांदूळ, जावं साकर, तेल ओ हेर दुसरे वस्तू हाडून गरिबां मदें तांच्यांनी वाटल्यो. मोगाच्या इश्टानो, तांकां आमची शाबासकी. तांचे भाशेन आमी एकामेकाचो हुस्को दवरूंक जाय. तिसरी वोस आमी नियाळूंक सोदताय ती म्हणल्यार आंकवार मारया आदाराक पावतोली ओस्तोरी. लुकाचो पयलो आवेसवर 39वी वळ आनी ताचे उपरांतल्यो वळी आमी पळयता आंकवार मारया आपले मावशे भयणीक इलिझाबेथीक भेट करूंक वेता. आपूण गोरबेस आसाय जाणा आसतनाच हो दोंगरी वाठार सोडून वेता. इलिझाबेथीची सेवा करता, तिका आपलो आदार सहकार दिता. सुमार 3 म्हयने तिचेशी रावता. मोगाच्या इश्टानो, आंकवार मारया आदाराक पावतली वस्तरी आमी आंकवार मारये भाशेन आंकवार मारयेची देख घेवन
आदाराक पावतुली जावंक जाय. कोणाक आमची गरज आसा तांकां आमी आमचो आदार सहकार दिवंक जाय. वो कोणाक गरज आसा पूण मागोंक नकळो वो मागोंक सोदिना तांची गरज आमी वळखून तांच्याय आदाराक आमी पावोंक जाय. चवथी वस मोगाच्या इश्टानो, आंकवार मारिया मागण्याची वस्तुरी. आमी पळयता मोगाच्या इश्टानो, लुकाचो 2रो आवेसवर 22वी वळ आनी ताचे उपरांतल्यो वळी आंकवार मारिया जेजूक व्हरोन देव तेंपलान भेटयता. तशेंच मोगाच्या इश्टान एक जुदेव वस्तुरी कशी, एक आवय कशी ताणें आपल्या पुताक मागणें करूंक शिकयलें. फावो त्या वेळार पोरबे सोमयार ती ताका देव मंदिरांत हाडटाली. सिनाकाल म्हणलेले सुवातेर आपोस्ला मदें आंकवार मारिया मागणें करून आसली. मागण्याची वस्तुरी ती. आमकांय तिचे भाशेन मागण्याची जावंक आयज उलो आसा. खेरीत भाशेन आमच्या खासगी मागण्यांक वेळ दिवया. तशेंच घरा लागीं तेस देवाचें उतर वाचप, जिविताचो प्रकाश वाचप, तांचेर नियाळ करप गरज आसा. खेरीत भाशेन तेर्साच्या मागण्यांक उचा मोलाचो आमच्या घरांत जागो दिवंक जाय. तशेंच मोगाच्या इश्टानो, आतां सवकास आमच्यो इगोर्जो उक्त्यो जाता ते भाशेन आमची परवानगी, आमची भलायकी आमकां परवानगी दिता जाल्यार, आमची पिराय आमकां आडायना जाल्यार हे मिसा भेटेन वांटो घेवन जेजूच्या कुडी रोगतान आमी आमच्या जिविताक बोळ आनी कुरपा घेवंक जाय. आनी आंकवार मारी भाशेन मागण्याची मनशां आमी जावंक जाय. आनी 5वी वस आमी नियाळूंक सोदता ती म्हळ्यार आंकवार मारिया एक खोरी सांगातीन. आयचे शुभ वर्तमान आमी पळयलां, आंकवार मारिया खुर्सा मुळी उबी आसा. एक खोरी सांगातीन जेजूची कशी जेजू मरता तें पळोवन तोरी आसतना खुर्सा मुळी ती उबी आसा. आंकवार मारिया एक खोरी सांगातीन. जेजूक तिणें आपल्या कुसव्यान सांबाळलो ते मेरेन तावन एक आवय कशी ताणें जेजूक सांगात दिलो. एक पोतीन कशी आपल्या घोवाक भाग्योन जुजेक तिणें सांगात दिलो. एक जेजूची खोरी शीस कशी जेजूच्या मिसावान ती भोवली आनी आयज खुर्सा मुळी ती उबी आसा. खोरी सांगातीन कशी जेजूच्या मरणा उपरांत जेजूच्या शिसांक तिणें सांगात दिलो. मोगाच्या इश्टानो, आयज तुका आनी म्हाका होच उलो आसा. खेरीत भाशेन खोरी सांगातीन आमी जावं. घोवान आपले बायलेची सांगाती जावं, बायलेन घोवाची. तशेंच आवय बापायन भुरग्यांक सांगात दिवंक, भुरग्यांनी आवय बापायक. तशेंच जिवितांत कोण सांडल्यान, निराशी जाल्यान, तांच्या जिवितांत काळोख भितर सरला, घुस्पा गोंदळाक सांपडल्यान एकसुरी आसात, तांकां आमी सांगात दिवंक गरज. आनी हें सगळें करूंक आंकवार मारिया आमकां स्फूर्ती दिता. प्रितीच्या इश्टानो, आंकवार मारयेचे जायते शिगूण आसात, पूण आमी 5 वस्तूंचेर नदर घातल्या. खेरीत भाशेन आंकवार मारिया कुरपेन बोल्लोली वस्तुरी, हुस्क्यान बोल्लोली वस्तुरी, आदाराक पावतली वस्तुरी, मागण्याची वस्तुरी आनी एक खोरी सांगातीन. हे 5 शिगूण आमच्या जिवितान आयज नियाळूंक ते आमी आपणावंक प्रयत्न करुया. थोड्याच वेळान सोमी जेजू क्रिस्त ह्या आल्तारार येतलो. सोमी जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी बोळ मागुया. खेरीत भाशेन हे 5 शिगूण आंकवार मारयेचे आमच्या जिवितान आपणावंक. ह्या वेळार थोडीशी मागणी आमी आमची जेजू मुखार दवरुया. आपले आपोवण्यांक क्रिस्ताचे जिवाड गोवाय जावंक बापाची कृपा तांकां मागुया. आमच्या भारत देशाच्या आनी गोंयच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी सेवे चाकरेच्या मोनान चलूंक आनी अदीक करून सगळ्या धर्मा सवेक कसलीच अंतर करिनासतना आपलो धर्म परगटूंक आनी जिवंक सोंपेपण दिवंक बापा लागीं मागुया. आमच्या गोऱ्याब्यांनी जेजूचे आसणे सदांच अनुभवून वेगवेगळे स्वभाव गूण आपणावून तांची जिवाड गोवाय आमी जावंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नवन बापा हे मागणे करता तुका. प्रितीच्या बापा, ल्हानवीक मनान आनी खालत्या काळजान तुज्या भुरग्यांनी तुजे मुखार दवरल्यान ती मागणी तूं दोयेन आयकून घे. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.
विठोनी बेडार गायन करूया C24 मातयेचें भांगार करूं. मातयेचें भांगार करूं शोकताय तूं एकाच सुत्रां माती धूळ आमचे जिणे भांगार कर पवित्र आत्म्या दोयाळ बापा भोक्तीपणान किरकोळ होलक्या जिविताचे तुका भोगता आमचे वर्तन तुका भोगता आमचे वर्तन. म्हज्या बाबा भयणीने म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण म्हाका. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. स्वर्गीच्या बापा, तुज्या पुताची आवयक आयच्या दिसा खेरीत मान दिवंक हे वेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्यो. ह्या पासत ही देणी आमी तुका भोक्तीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. ताचे वरवीं आनी सायबीण मायचे विणवणेन तुज्या देवीक जिवान दिसान दीस ओदीक आमी बरो म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आनी तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर थाय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भोवमान फावो आसलेले निती आंकवार मारयेक आमी नोमान करता. एका ताळ्यान आमी तुका वाकाणटा. तुका वंदिता तुजी किर्ती परगडटा. आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फाकयलो. तो जेजू ख्रिस्त आमचो सोमी, ताचे उदेशी देवदूत आनी स्वर्गीचो सगलो दोलबार तुजी तोर मोहिमा वाकाणटा. तांचे सांगाती आमी ताळे मेळून आनंदान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासूंक तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासनीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारयतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट पोरगोटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवूंक जाला, जेजू
बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतला आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती, तिजो पोती भाग्योन जुजे, भाग्योन दोरनुता, भाग्योन आनी सोर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाती तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन सगळीं बरोबर म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो एक राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सोर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुलतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशये प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेलीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी आमी सुभागी. सोमिया, तुवें म्हजें भितर येवचें म्हाका फावना, पूणचे एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आमच्यांनी जेजूक साक्रामेंताच्या रुपांत ह्या वेळार घेवंक जायना, पूण जेजू आमचो खूब मोग करता. आमच्या काळजांत ताका भोगुया. आमचें सोबें जिवंत जेजू जियेता हें मागणी करुया, ताचो अनुभव घेवया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग करता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागता. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मागता आनी सगळोच म्हाका
तुका एकवडटा तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक केलींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. गायन करुया D40 स्वर्गी उंडो जेजून दिलो. Sorgi undo Jesun dilo Amka oslo Favonoslo Amto Jesu Jebol zalo Amche atmi Bukik Paulo Jesu Wegin tu ye Otmo tuka Gebun rauta Jesu Wegin tu ye Otmo tuka Gebun rauta. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, बागयोन आंकवार मारीचो उगडास करून सुर्गीचे जिवीत दितोल्या जेवणान आमी वांटो घेतला. तेच आंकवार मारीच्या आनी सगल्या तुज्या भक्तांच्या सांगाती सासणाच्या जिवितान वांटो घेवंक आमकां पावय म्हूण आमी खालतेपणी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आनी तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भगतच्या भयणी भावानो, फादर जोवियल फर्नांडीस हांकां आमी काल संतान देव बरें करूं म्हणटा. कारण आयज बरे भाशेन ताणें देवाचें उतर आनी उदी करून मारयेचे हे 5 स्वभाव गूण हाचे वयर ताणें नियाळ करूंक आमकां आदार केलो. ह्या पासत जोवियल आमी तुका दिनवासता आनी देवाचो सुभाम आशिर्वाद तुजेर तुज्या ह्या यादनिकी मुण्यारीपणाचेर घालो म्हण आमची मागणी. आनी सायबीण मायन सुद्दां तुजी राखण करची म्हणून आमी मागता. आयज ही मांडावळ केल्या फर्स्ट आर्बाले आनी केसरवाड ह्या वाड्यांतल्या भावा भयणांनी तर केरी दिनवास आमी तांचे आडयता आनी सायबीण मायनूय भरपूर आशिर्वाद तांचेर घालो म्हूण मागता. फाल्यां मांडावळ करूंक आसात जांबोळ आनी कुरपावाडो. आतां आमी साल्व करतल्या आनी त्या उपरांत शेवटाक कुमन्यांव आमी दितल्या. म्हणटच कुमन्यांव घेता आसतना दावो हात तुमी वयर दवरचो नीट आनी उजव्या हातान मागीर उपरांत तुमी कुमन्यांव शेवचो म्हणून आनी भक्तीपणान ह्या कुमन्यांवच्या रितीन मांडावळीन तुमी कुमन्यांव शेवचो म्हणून आमची विनंती. नोमान मारिये Duriacia taranoma Deva poslole mai Aquari sodan sakwa Surgicia daranoma Aquari sodan sakwa Surgicia daranoma Tu storia dito
लिव्रामेत सायबिणी आमचे पासत विनोती कोर क्रिस्ताचें बसवणें आमकां फावो जावचें. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमचे बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी बागयोन निती आंकवार मारयेचे विनवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोश भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. देवाचो आदार सदां काळ आमचे सोवे आसूं. आमेन. शेवट गायन करुया T12. Soshego